सगळी उभी राहूया. Powietramci soba बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा भणिनो, गेल्ल्या आयताराक आमच्या पाप साहेबान वातिकान शारांत जो बिस्पाचो सिनड जावचो आसा 2023 वर्साक ओतुंबराच्या म्हयन्यांत ताची उक्तावणी केल्या. आनी ह्या आयताराक दर दिवोसिजींत आपल्या बिस्पा सांगाताक पोरजेन करचें म्हूण फॉर्मायलां. हेंच तें आमचो बिस्म साहेब ओल्ड गोवा आमचें सी कॅथड्रल आसा थंयसर हे मिसाचे भेटींतल्यान करतलो. ताच्या सांगाताक रावून ही मिसाची भेट आमी आमचे पोरजे सांगाताक पाप साहेबाच्या मना प्रमाणे भेटयता. तेन्ना बाबा भणिनो, आमच्या मनांत एक उगडास हाडुया की आमी सगलीं जेजून घडलेले पवित्र सभेचे वांगडी आनी ताची कूड आमी बांदता आनी ती मजबूत करता. ही आमी बेश्टे सांद्यानूय जिवे सांदे जावन आमची फिरगोज, आमची दिवसेज, आमची पवित्र सभा जिवाळ करूंक, एकचारान भरूंक आनी सांगाती फुडें पावलां मारूंक आमकां सगल्यांक बापाचो आदार मागून घेवया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो गुडास करुया आनी बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच वार मारयेक सगल्या देवतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
Sumia kaklutkor, Somia kaklutkor, Krista kaklutkor, Krista kaklutkor, Sumia kaklutkor. Somia kaklutkor, मोहिमा देवाकून स्वर्गी आणि शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वखणटा सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्या स्पुता सुमिया देवा देवाचे शेळये तू संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. जे सगळे आमी मागूंक आयल्या ते वेळार हे मागण्या बराबर बापाच्या हातान घालुया. खेरीत भाशेन आमच्या वाड्या खातीर आमचे फिरगोजे खातीर मागुया. आमच्या जण एकल्याच्या घोराब्या खातीर मागुया. आमकां सगल्यांक भलायकी मागून घेवया. आमच्या वावर धंद्याचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. देवाची बरेपणां जायत्या भासांनी आमकां फावो जाल्यांत ताचे खातीर देवाक कारगां दिवया. मोहिमेवोन देवा सोर पदवेदार बापा सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक Amen. चितान देवाचें उतर आयकुया. इजायेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. कोश्टां दोगदांनी ताका चिड्डूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकाचें फारीकपण दिवूंक तो बेटोईत जाल्यार आपल्या दायजांक पळोवंक ताका फावो जातोलें. लांब आयूक तो भोगूंक पावतलो आनी ताचे उदेशी सर्वेस्पराची खोशी शांती पावतली. ताच्या ओतम्याचे वळवळे सोंपले उपरांत उजवाड पळोवंक तो संतोशान जातलो. सगल्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपले कोश्टां दोगदां वरवीं म्हजो चाकर तांकां पुण्यवंत करतलो. देवाचें उतरें. देवाचें व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सगलीं म्हणुया. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगलीं ताची कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण हीं दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. सोबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भोक्ती करता ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवता तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो.
तोच तांकां दुकोळाच्या काळार दानो दितलो. जबाब: जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशीच आमचेर देवूं तुजी प्रिती. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. जबाब: जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशीच आमचेर देवूं तुजी प्रिती. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी उच्चारतांव तो भावार्थ तीर करुया. कारण जेजू देवाचो पूत स्वर्गार देवा सोरशीं रिगला. तो आमचो महायाज्ञीक कसो देवा मुखार उबो आसा. आमच्यो अस्कोतायो ताका लागनात तसलो आमचो महायाज्ञीक न्हय. ताणें पातो करूंक ना खरें, तरूय आमचेच भाशेन सगल्या जिन्सांच्या ताळण्यांनी कश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विस्वासान कुरपेच्या सिंहासना लागीं सरुया. थंय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकलूत आनी कुरपा. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. मनशाचो पूत चाकरेक लावूंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनीक आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मार्को पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव जेजू सरशा आयले. तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, तुजे लागीं कितें आमी मागूं तें तूं आमचे सोरीं केलोलें आमकां जाय. ताणें ताका म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केल्लें जाय? ताणीं म्हणलें, तुज्या वैभवांत एकलो तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसरो तुज्या दाव्या हाताक आमकां बसूं दी. जेजून तांकां म्हणलें, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नकळोत. हांवें पिवोंक जाय तें पात्र तुमच्यान पिवोंक जाता? वो हांवें न्हावूंक जाय तें नाण तुमच्यान न्हावूंक जायत मू? तांणी ताका जबाब दिलो, आमच्यान जाता. जेजून तांकां सांगलें, हांवें पिवोंक जाय तें पात्र तुमी पियेतल्यात आनी हांवें घेवंक जाय तें नाण तुमी घेतल्यात खरें, पूण म्हज्या उजव्या को दाव्या हाताक बसूंक दिवंक हें म्हजें स्वाधीन ना, तें निर्मिलोलें आसा तांकांच. बाकीचे 10 जाण हें आयकून जाकोबाचेर आनी जिवाचेर तिडले. देखून तांकां आपणा सरशें आपोवून जेजून तांकां सांगलें, विदेशा मदें तांचे अधिकारी म्हणलोले आपली पदवी तांचेर जबरदस्तीन चलयतात.
आनी तांचे वडील आपली सत्या तांकां दाखयतात म्हूण तुमी जाणात. तुमचे मोदें तशें जावचें न्हय. तुमचे भितरलो कोण व्हड जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. आनी तुमचे मोदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो सगल्यांचो चाकोर जावचो. कित्याक मनशाचो पूत हेरांक आपले चाकरेक लावंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणेक पासो दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, कोण मनीस व्हडलो ओ सगल्यावन व्हडलो? हू इज द ग्रेटस्ट? कोण सगल्यावन व्हडलो? बाबा भयणीनो, दोन मनां आसात. पयलें मन संवसारी मन, जाचे लागीं पदवी आसा, जुटी आसा, पोजिशन, ओ जाचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसा. संवसारी मना प्रमाणें तो व्हडलो. The one who has got power and position, or one who has got riches, जायतें आसा, दान दौलत आसा, बाटबेस आसा. संवसारी मना प्रमाणें तो मनीस व्हडलो. जाचे लागीं पदवी आसा, जाका समाजांत कसलो पोजिशन आसा, ओर जायती दान दौलत आसा, बाटां बेसां आसात. संवसारी मना प्रमाणें हो मनीस व्हडलो. दुसरें मन आसा, स्वर्गाचें मन. ताचे प्रमाणें कोण व्हडलो? जो ल्हानविकायेन भरून पेल्याची सेवा करता तो. ताका आमी म्हणटा सर्वीस इन ह्युमिलिटी. ल्हानविकायेन बरोवन पेल्याची सेवा करता तो स्वर्गा मुखार व्हडलो. आनी हाका लागून जेजू म्हणटा, तुमचे मदलो कोण व्हड जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो सगल्यांचो चाकोर जावचो. हें बाबा भयणीनो जेजूचें मन, देवाचें मन, स्वर्गाचें मन. पवित्र पुस्तकांत गेले जाल्यार बाबा भयणीनो आयच्या शिव वर्तमानांत जेजू तिसरे फावटी आपल्या कोश्टा मन्नाची खबर सांगताशी सांग. आपल्याक धरून दितले, आपल्याची जर्मण मारतले, तिपी उडयतले, कुरीस घालतले, कोश्ट घालतले, आपल्याक मारतले जिवेशी, पूण तिसऱ्या दिसा पूण जिवोवन जातलो. हे म्हणटा म्हणसर दोग भाव जेबेदेवाचे पूत जाकोबान जिवांव सुम्या सरशी येतात आनी ताचे लागीं एक उपकार मागतात. कसलो उपकार? तूं वैभवांत येतलो तेन्ना आमकां एकल्याक तुज्या उजवे वाटेन आनी दुसऱ्याक दावे वाटेन बसूंक दी. तूं वैभवान येतलो तेन्ना म्हणजे राजा कसो येतलो तेन्ना स्वर्गार, तेन्ना तुज्या उजव्याक दाव्याक आमकां दोगांयकूय दोग भाव ते बसूंक दी. बाबा भयणीनो, हांगासर आमी थारल्याव जाल्यार आनी नदोर मारली जाल्यार ह्या दोगां भावांच्या उतरांचेर कितें घोडये तांकां जालें
ओ कित्याक घोडये ते म्हणूंक लागले आपल्याक तुज्या उजव्याक आनी दाव्याक बसय म्हूण. पवित्र पुस्तकांत भितर गेले जाल्यार बाबा भणिनो, मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 4व्या स्वरांत 21 वळींत मेळटा पयले स्वातेर. पेद्रूक आनीक ताच्या आंद्रे बाबाक आपयता जेजू गाल्ल्याचे दर्या देगेर. आनी रोखडोच जेबेदेवाचे पूत जाकोबान जिवां आपल्या बापाय बरोबर झाडां शिंवताले, रांपणी शिंवताले आनी ताजे शिंवेतान तांकां आपयता. घोडये जाणार म्हणटात हें जायत घोडये पयलें कारण तांकां आपयल्ले जेजून खास आपलो पाटलाव करूंक. देखून तांच्या मनांत घोडये हो विचार आयलो आमी उजव्याक आनी दाव्याक बसूंक आनी जेजूक ताणें सांगलें. मातशें मुखार गेले जाल्यार मार्कुच्या शिव वर्तमानांत बाबा भणिनो 5व्या स्वरांत 21 वळींत थंयसर आमकां जायरूस हाची दुवेक जेजू बरो करता ताच्या घरा वचून तें मेळटा. आनी थंयसर पेद्रूक जाकोबाकान जिवांवाक घेवन जेजू गेल्लो. तांचे मुखार ही ताणें मिलाग्र केल्ली. घोडये तांकां दिसलें लागशिल्ल्यान आमी सुमयाची मिलाग्र अणभवल्या, मेल्ल्याक जिवीत दिलां. तें घोडये कारण जायत तांच्या मनांत जेजूक सांगूंक आपल्याक उजव्याक आनी दाव्याक बसय म्हूण. तिसरे स्वातेर बाबा भणिनो ताबोर दोंगरार मार्कुच्या शिव वर्तमानांत बाबा भणिनो 9व्या स्वरांत 2 ते 6 वळीन वो 2 ते 8 वळीन जेजूच्या रुपांतराची खबर मेळटा. ट्रान्सफिग्युरेशन ऑफ अ लॉर्ड. थंयसर जेजू ताबोर दोंगरार पेद्रूक जिवांवाक जाकोबाक आंद्रेक घेवन गेल्लो आनी तांणी जेजूचें रूप बदल्लें तें पळयल्लें. आनी पळयोवन घोडये तांच्या मनांत विचार आयलो आसूंक शकता आमी जेजूक खास पळयला, देव ताचे लागीं उलयतालो तें आमी खास आयकलां. देखून आमकां ताचे उजव्याक दाव्याक हें पोजिशन मेळोंक जाय. आनी निमणे स्वातेर बाबा भणिनो मार्कुच्या शिव वर्तमानांत 14व्या स्वरांत 30 वळीं आनी उपरांत मेळटा सुमयाची जेत्सिमानचे मळ्यांत मागणें. थंयसर आमोरेचे वेळार रातचे वेळार जेजू ह्या शिसांक घेवन गेल्लो आनी मागणें करतालो आपले वेलें हें पात्र ही खाल्स काड म्हूण. घोडये हें एक कारण जायत तांणी हे भाशेन उद्गारूंक हे भाशेन म्हणूंक जेजूक आपल्या तुज्या उजव्याक आनी दाव्याक बसय म्हूण. पूण बाबा भणिनो हें सगलें जाल्या उपरांत जेजू एक तांच्या मनार उजवाड घालता. आनी उजवाड कसलो? उजवाड बाबा भणिनो तांकांच न्हय आमकांय बी लागू जाता तसलो. जायते थंयसर सांगता शिव वर्तमानांत. पूण त्या शिसांक जाय आसलें आपण जेजू तांय कनेक्ट जावन रावलोले, चिटकून रावलोले. कित्याक हे 4 गोडण्यांनी ते सारके लागशिल्ल्यान जेजूक तांणी पळयल्लें. दे वॉन्टेड टू स्टे कनेक्टेड वीथ जिजस. आनी घोडी हाका लागून ते म्हणूंक पावले तुज्या उजव्याक आनी दाव्याक आमकां बसय. आनी रोखडोच जेजू सांगता वी वॉन्ट टू बी कनेक्टेड विथ मी. तुमकां तर म्हजे संबंद जिवंक जाय जाल्यार ल्हानविकायेन भरून सेवा साकरी करात. सर्व इन ह्युमिलिटी. ल्हानविकायेन भरून पेल्याची सेवा करात. आनी जो पेल्याची सेवा करता तोच सगल्यावन व्हड ही देख आपल्या शिसांक, जाकोबाक जिवांवाक आनी म्हाका तुमकां दवरता. पेल्याची सेवा करप म्हणजे बाबा भणिनो 3 वस्तू आमच्या मनांत हाडची गरज. सदांच पेल्याक आयतो जा. बी एवेलेबल फॉर अदर्स. कोणाक काम ना, सगल्याचेर भार आसा, पूण सगल्या मदें हें आसुनूय तूं आयतो जाता. यू बिकम एवेलेबल फॉर अदर्स. खंयच्या वक्तार उलो मार आमचे मदें थोडे मनीस आसात रोखडेच पावतात. बोब जावं शेजऱ्यांत वाड्यांत धांवून गेले रात दीस पळय नासतना. दीस मिन्स
दे अवेलेबल फॉर जीस, दे अवेलेबल फादर्स. दुसऱ्या खातीर तांचें काळीज मोन, तांची सेवा जावन आसा. पयली वस्त आयतो जा, बी अवेलेबल टू सर्व. आनी जेन्ना हें मोन तुका आसा, जायते सहयोग तुका मेळटात. कोणें सांगूंक घेवची गरज ना, आपशेंच तुजीं पावलां पेल्याचे सेवेक पावतात. हें मोन पयलें गरजेचें. बी अवेलेबल, आयतो जा. दुसरी वस्त आसा बाबा भयणीनो, काल्तिकायेन सेवा करप म्हणजे अल्फाबेट बी, बरें कर. बाबा भयणीनो, आयज बरें करपी उणें उणें जायत आसा, वायट करपी वाडत आसा. आनी हें कित्याक जाता? बरें करपाचे मनीस कमी कमी जायत गेल्यात. खुशी आसा पूण करून दाखयनात. बरें कर. आनी बरें करतल्याक बाबा भयणीनो, देव आशिर्वादांनी, कुरपेन आनी दुसऱ्या देण्यांनी बोत्ता. तुज्या रिणांत देव केन्नाच रावना. एका हातान तुवें केलें जाल्यार दुसऱ्या हातान तुका देव दुपेट दिता. बरें करूंक वावूर. आनी बरें करूंक म्हणटा हांव तेन्ना बाबा भयणीनो, धान मोन तुजें बरेपणाचेर दवर. आनी जेन्ना धान मोन तूं बरेपणाचेर दवरताय तेन्ना बाबा भयणीनो, सगल्या थंय तूं बरेपणान बरें करून, बरें शिकोवन, बरें आदारून वावुरताय. आनी तुजे बऱ्यो कन्यो स्वर्गार आसा तो बाप पळयता आनी तुका मजुरी दिता. ही दुसरी वस्त. आनी तिसरी वस्त, दुसऱ्याच्या गरजांनी वांटो घे. केअर फॉर द नीड्स ऑफ अदर्स. जायते म्हजे लागीं आसत बाबा भयणीनो, हांव तर पेल्याक पावूंक नको, कित्याकूच उपकार ना. त्या ग्रेस्त मनशाक बाबा भयणीनो जायती पीक जाली. आनी ताणें कितें म्हणलें? म्हजे कोडे मोडटलो, नवें बांदतलो आनी पीक थंयसर भरून दवरतलो. आनी म्हज्या ओतम्याक म्हणटलो, ओतम्या सुस्त राव, का पिये, मौजा कर, खूब माल तुज्या आदीं आसा. आनी तेन्ना देव रातचो ह्या ग्रेस्त मनशा लागीं म्हणटा, उलयता आनी म्हणटा, आरे पिशा, आयज राती तुजो ओतमो मागचो आसा, वो तुजेर मरण धाडचें आसा. हें एकठांय करून दवरलां तें कोणाक? बाबा भयणीनो, हें चुकता आमचें जायते फावटी. तुमचेंय चुकता, म्हजेंय चुकता. पेल्याच्या गरजांनी वांटो घे. पेल्या थंय देव जी येता थंयसर तुका देवाचें दर्शन मेळटा, बेसांव मेळटा, देवाचें बरेंपण मेळटा. पेल्याक पाव, सोदूळ हातांचो जाव, बऱ्या उक्त्या मनाचो काळजाचो जाव, आनी तेन्ना देव भरपूर दिता. बाबा भयणीनो, आज हें आमच्या मनान धरुया. आमी कितलो तेंप, कितलो काळ ह्या संवसारांत आसतले आमी नको. पेल्याक आमच्या काळजान मनान घेवन जियोया. इतलेंच न्हय, दुसऱ्यांक आयते जावया. बी अवेलेबल फादर्स. दुसरी वस्त, बरें करुया. अल्फाबेट बी, बरें करूंक वावूर सदां जिवितांत. आनी तिसरे सुवातेर दुसऱ्याच्या गरजांनी वांटो घे, ओपाव. आनी तेन्ना देव हें बरेंपण तुजें पळोवन, ह्यो बऱ्यो कन्यो तुज्यो पळोवन, ह्यो दोयाळ कन्यो तुज्यो पळोवन तुका ह्या संवसारान घडये न्हय, स्वर्गार मजुरी दितलो आनी आपल्या पुताच्या सांगाताक उजव्याक आनी देव्याक बसयतलो. आमेन. उबी रावया. सगलीं बराबर. सतमंता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या पुताक आमच्या सम्यक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार बळीतान सोलमलो, पोंस पिलाताक ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका नितीकिलो,
तो मेल्ले मोदें देंवलो श्रे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देवाच्या उजव्याक बसला तिंतान जिवेन मेल्ल्यांची मुनसुबे करूंक येतलो सोतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. बाबा भणिनो भावार्थान भरून आमची मागणी करुया. दोर मागण्या उपरांत आमी म्हणटल्या जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका सगळी म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. पवित्र सभा राष्ट्रांक उजवाडायतलो उजवाड आनी आख्या मनीस कुळाचे सोडवणेचे संस्कार जावं म्हूण आनी सगळ्या मनशां बरोबर चलून देवाचें राज तिणें बांदून हाडूंक पावो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आज आमी उक्तावणी करता ते परिशोध आमकां सगल्यांक देवाचें उजवण सोदून काडून ती मांडून घेवन आनी ती वेव्हारांत घालूंक आदार जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. नितीन आनी प्रमाणीकपणान वावरून आमच्या सरकारान पोजेचें बरेंपण सोदून काडूंक आनी सगळ्या वेळार सगळे सुवातार तांच्या आदाराक पावूंक तांकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. जीं पिडेंत आसात एकसुरीं जाल्लीं आसात कश्ट दोग सोंसतात तांकां आमी केन्नाच पयशे जावंक पूण क्रिस्ताचो उपकार तांचें सगळें पळोवन मोगान आपुरबायेन आनीक कुशे मनान ताची सेवा चाकरी करूंक आमकां आदार कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमी सगल्यांनी आमचे फिरगोजेंत आमच्या वाड्यान बागेलीपणान एकामेकाचो हुस्को धरून सांगाती येवन वावरूंक आनी जेजूक मान दिवंक शिकूंक आमकां आदार कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. ओग्यापणान आमची मागणी करुया थोड्यो घडयो. बापा मोगाळा ही आमची मागणी आयकून घे. आमचेर आमच्या वावरधंद्याचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या वाड्याचेर आमचे फिरगोजेचेर आमच्या देवसतीचेर आख्खे पवित्र सभेचेर तुजी नदर घाल आनी कुडीचे जेजूचे कुडीचे जिवे सांदे कशे वावरूंक आमकां तुजो आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. Marik holkyo odyang zata shiva koson Mosha bava poini banda Jesu bitor jivit Moshe misar bitun zata hanshan Shiva udo boson kore Munshak suru, jipit suru, Ushin bapa, Jesus sope, Voktav tuka, jivit Moshe. Munshak suru, jipit suru, Ushin bapa, Jesus sope, Voktav tuka, jivit Moshe. Bapa bukar Moshe Shiva, narom nasvat kostlec mamo. Galsidut kaltem biapuri, galot mislum jivit Moshe,
Jesús maruilo le arropta, Zata rokot sorvorice. अशा बाबा भणीनो, हे आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या दांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. उबी रावया. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुवें आमच्या हातांनी घाल्ल्या त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलोल्या ह्या पवित्र गुटां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मन्ना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखल्या आमा सोमेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या मोहिमेमोन स्वर्ग परवेसा वरवीं घडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून दुतां भोगतां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक विचादी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीचे वण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी सोमेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबी रावया. गावून भावार्थाचो गूट परगटुया. Somia Jesu ame ohundo kakao ane e kausit lepiel
thou. Dit spoutit voi bovaniusur, amen tuce moron बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्शिवनपणाचो आमी भोक्तीपण उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुड्यान रोगो सेवतोल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या पाप साहिबाक फिलीप नेरी आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्शिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसळीत मुखार मोळ पळेवूंक फावो कर आमा सोमेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्म दुतां सांज जुजे वाज आनी सोर काडी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सरबंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक आमेन. आमकां सगल्यांक आनी आमच्या फिरगोजकारांक भलायकी मागून सुमयाचें मागणें बाराबर करुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रोसवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सची येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूंक तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली
Sigoros, Jesus Orbonaram, Luklik so Shesave, Doce Amituka, Dukam Sigoros, Jesus Orbonaram, Luklik so Shesave, Doce Amituka, Nenarmon Shangshikor, Bukelo Liang Shevor, Tanelo Liang Pivor, Bire Votangilas, Dolce Votangadan, Duque Saliang Busvor, Udar Kalsan Pavor, Dukam Sigoros, Dukam Sigoros, Jesus Orbonaram, Luklik so Shesave, Doce Amituka, Dukam Sigoros, Jesus Orbonaram, Luklik so Shesave, Doce Amituka. Sumia कारगा देऊया. ह्या दिसाक ताणें आमकां राखल्या सांबाळल्यांत. हे पवित्र मिसाचे भेटे खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, आमचे भलायके खातीर ताका आर्गां दिवया आनी सगळीं बराबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताचे कुडी मोशें तारण कर, क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर. नानोय म्हाका उदकान कडवळाच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट करात. तूं बऱ्या जेजू शितान म्हाका आयक, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळाव सोरूंक कधीच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका पळय. तुजे सरशी येवंक तूं म्हाका फरमाय. भक्तां सांगाती तुका वाखाणच्याक. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, ह्या सर्गींच्या पवित्र जेवणांत परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवन आनी मोगान आमी वाडोशी कर. ताचे वरवीं ह्या संवसारी जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सर्गींच्या गुटांची अदीक अदीक सुपून समजणी आमकां मेळूं म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Zui hau bokta, zui lau korta, zui hu loita.
Sorvespora de famosa, Gurpitso hadar dihur, Lusodor gurgunar gurmakar. Sorvespora de famosa, Gurpitso hadar dihur, Lusodor gurgunar